तेच पोरी मागता आजच्या दिसाचो चीफ गेस्ट आमचो मोगाचो आणि सगळ्यांच्याच अपूर्बायेचो विरेश बाब बोरकर. तेच पोरी आमच्या UK हाचो कोऑर्डिनेटर आणि ताकाच लागून आयज ही आरजीची टीम इतली स्ट्रॉंग जालेली आसा. जावं स्विंडन वेमली जावं साउथ वॉल हॉन्सलो आम्हाला क्रेडिट गोज टू सायनो सुवारी. सगळ्यांक ताका मोठ्यान ताळयो मारच्यो. तेच पोरी फाटल्यान आनी जायतेच आसा बाब विली आणि लॉरेन्स हांगा अशे कितलेशेच मेंबर आसा आणि ते फाटल्यान वावुरतात. हांव मागतां आनी तुमकां चड देव बरें करूं म्हणटा. हांव मागतां MLA विरेश बाब सायनो विली हाचे लागीं माचेर येवंक. मागता आयचो आमचो मुखेल सोयरो बाब विरेश बोरकार हाका बुके भेटोवपाक आनी हाका बुके भेटोवपाक वयतलो आमचो क्ले. मागता तुमच्या लागीं मोठ्यान ताळयो मारपाक. तशेंच आमचो UKचो कोऑर्डिनेटर सायनो सुवारीस हाका बुके दितले बाय बेला. सो मागता तुमच्या लागीं ताकाय मोठ्यान ताळयो मारपाक. देव बरें करूं. तसोच आमचो विली हाका बुके दितलो बाब बेंजी. मागता मोठ्यान ताळयो मारपाक. तशेंच मागता निकलसा लागीं आपली 2 उतरां सांगपाक. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांस. हांव चड खुशींतलो लोक आमच्या सावथ गोवानी हांगसरचो एकठांय जावन हांगासर येयल्या. फकत येवकार दिवन बाब विरेश बोरकाराक आमचो एकटोच MLA आख्ख्या गोंय गाजयता आनी सगळ्यांक नश्ट करून तो एकटोच आमचो गोंयचो MLA बाब विरेश बोरकार. आमी RGP एक टीम घडोवन हाडली हांगासर UKन. पूण 2017 सावन बाब मनोज परबान सगळ्यांक ते 5 जाणी एकठांय केलोले ते
आयज पासून उज्याची किट्टी अख्ख्या संवसारभर गाजता आनी आमी खरेंच खुशाल आमी गोंयकार म्हणून हांगासर एकठांय जाले. आमी आरजीपी म्हणून न्हय पूण एक गोंयकार कसो आमी एकवट करून अख्ख्या संवसारभर आमचो आरजीपीचोच न्हय सगळे ऑपोजिशन आमच्यो पार्ट्यो आसा त्यो एक जावन जरी तर आमी बीजेपी वांगडा झुजतले जाल्यार आमी गोंयकार एक जावची एक चड हें आसा. आमकां सगळ्यांनी एकवट धरून आमी फुडें वचूंक जाय. आनी आमी हांगासर 2022 पयलें इलेक्शन जवळलें तेन्ना आमी जायते जाण म्हणटाले युकेसान जायते पयशे धाडले 7 करोड धाडले 8 करोड धाडले पूण 7 करोड आमी पळयले जाल्यार एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी एकूच कॅन्डिडेट खंयच्याय पार्टीचो जावं तो एकूच आपल्या असेंब्लीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन झगडटा. पूण आमचो आरजीपीचो सगळे जे कॅन्डिडेट आसलेले पयशे दिनासतना अख्ख्या गोंयांत भर 30 आनी 8 कॉन्स्टिट्युएन्सीन झगडले आनी तेचो एकूच किट म्हणल्यार उज्याची विरेश बोरकार आनी सांतांद्रेच्या लोकांक हांव सलाम करता. हो आमचो उजो अख्ख्या गोंयांभर गाजलेलो तो एकूच किटे वदेशी अख्ख्या गोंयभर वाजयले आनी गाजयले आनी ताकाच लागून विरेशा वदेशी आमच्या गोंयांत आनी गोंयच्या असेंब्लींत एक उज्याची किट्टी गोंयकार भर सगळ्यांक आमकां फाकलेली आसा. सो हांव मागतां आमच्या गोंयकारांतल्यान आमी सगळे एकवटान रावन आनी एकूच झुजून आमी बीजेपीक उडोवन आमी 2027 आमकां आरजीपीक आनी सगळे ऑपोजिशन एकठांय येवन आमी बीजेपीक हारोवंक आमी आमचो आदार करुया. सो ही 2 उतरां सांगलेली म्हणून आमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. तशेंच मागता बाब एल्विस हाचे लागीं आपली 2 मोलादीक उतरां सांगता. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो एक फावट तेच पोरी आजच्या दिसाचो चीफ गेस्ट विरेश बोरकार पोतू तुका येवकार हे आमच्या माचेर बाबू. हांव हे आर्जीन भितर सरल्यार जेन्ना पयलींच पूर्व मिटींग जाल्ली आमच्या बांगोलेच्या गांवांत आनीक त्याच दिसाक आनी आयज पासून हांव हे आर्जीक लागून काम करतां आनी हेय मुखार फुडें रावतलो. आमचे मोदें जायतेच पावटी वयर सकयल जायतेच जालें पूण हांवें आर्जी केन्ना सोडूंक ना. म्हाका इतली ताकद आसा की हांव ह्या आर्जीक लागून कितेंय करूंक तयार आसा. कित्याक म्हाका जेन्ना मनोज परब पयलींच फावट ही पूर्व मिटिंगेक बांगोलेचे मिटिंगेक ताणें ती स्पीच दिलेली ती म्हज्या काळजांत रिगली. हांवें ती स्पीच म्हाका दिसता 100 फावट तरी आयकली. हांव न्हिदता आसतना जावं उठता आसतना हांव ती स्पीच पोतून आयकतालो आनी म्हाका ती स्पीचेर हो काळजांत म्हजो मोग रिगलो. जेन्ना हांव लंडन आयलो तेन्ना म्हाका पयलें कळोंक ना हांगासर राज्याची टीम आसा म्हणून. जेन्ना हांव आमच्या हांगासर आसा जायते जाण हांव तांकां भेटलो आनीक थंयसर हांव ह्या लंडनाक आर्जीच्या वावराक काम करता. म्हाका आयज इतली खुशालकाय दिसता की आमचो एमएलए बाब विरेश बोरकार हांगासर येयलो म्हणून. हांव ताका पयलींच फावटी मेळ्ळो. लास्ट इलेक्शनाक हांव खूब गोंयांत गेलो. हांवें 4 मिटिंग्यो आर्जीच्यो 4 मिटिंग्यो हांवें एटेंड केल्ल्यो. परतून हांव लंडन आयलो. मागीर कावंटिंगाक हांव परतून गोंयांत गेलो. जेन्ना विरेश बाब हाचें नांव आसलें तेन्ना हांव मडगांव कावंटिंग हाचेर हांव आसलो मारगांव आसलो लोयला स्कुलाक थंयसर कावंटिंग चलतालें आनी हांव सकाळ फुडें 8 वरांचेर गेलोलो. हांव देनपरचो 2 घरा आयलो खुशाल जावन आयलो कित्याक आरजीपीचो एक एमएलए निवडून आयलो म्हणून. ही आमकां एक खुशालकायेची कित्याक आमी हांगासर जायते झुजले. आमी गोंयां फोन करताले आमच्या फ्रेंडांक आमच्या इश्टांक आमच्या फॅमिलीक आमी फोन करून सांगताले हे फावटी तुमी आरजी निवडून हाडात म्हणून. पूण कितें जावं आरजीपीचो एक एमएलए आमकां इतली खुशालकाय आनी हांव तुमकां चड उपकारी आयज तुमी हांगासर मोठ्या संख्येन आयले म्हणून.
आमी एक दुसरें हॉल करचें आसलें पूण आमकां खबर ना इतलो लोक येतलो म्हणून. पूण तरी आसतना हांव जे कोण उबे आसा तांकां सॉरी म्हणटा. हांव जाणा तुमी जायतोच वेळ तुमी उबे रावलेत म्हणून, पूण तरूय आसतना आनीक एक फावट सगळ्यांक बाब सायनो विली आनी हांगासरचे कोण आसा आरजीचे मेंबर्स सगळे, स्विडनचो प्रेसिडेंट सीओ बाब एंटनी चिंगू, तुमकां सगळ्यांक आनी तुमकां आमच्या म्युझिशियनांक आनी सगळ्यांक आरजीच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. मागता बाब विली हाच्या लागीं 2 उतरां सांगो. उजो हांव सदांच म्हणून सोदता की कोणाक आवाज नासलेल्याक आवाज दिला तो एक आमगेलो कोडेगांत आरजीचो फावंडर बाब मनोज परब. आनीक सगळ्यांक उलोवपाक हांव तेन्ना स्टेजीर मुखार केन्नाच उलोवपाक जायना, पूण हो आवाज तेकाच लागून भायर येता. देखून आयज ग्रामसभा पंचायत कोण आवाज काडटा उलोवपाक म्हाका फकत तेका लागून. आनीक आयज आमचे मदें बाब विरेश बोरकार आसा. इतली खुशालकाय दिसता की तो एक उजार म्हणूंक जातला की आमच्या गोंयांत एक हिस्ट्री क्रिएट केल्या. तो नीज गोंयकारांच्या मतांनी निवडून आयला तेसलोच आनी हिंचेच पार्टीक कोणेच निशाण घालूंक. आनीक ह्या वक्तार हांव आमचे पुराय रेव्होल्युशनरी टिमीक बाब मनोजाक आनी तेजे सांगातीक ते आपल्या माय भुंयेक लागून सदांच रात दीस वावरतात. सो आयज हांव मनोजाचो रावन उगडास करता आनी देवान तांकां सदांच एक बरी भलायकी दिवची आमगेलें गोंय सांबाळपाक. आनी म्हाका जाल्यार दिसता आयज आमगेली आरजी तर ना जाल्यार गोंय काबार जातलें. फॅक्ट म्हळ्यार आरजी जर तें गोंय केलें गोंयाक काबार जातलें. विथीन 2-3 इयर्सा भितर गोंयचे दोंगर गोंयचे सगळे गोंयचे निसंटन जातलें. सो हो आरजीचो उजो आमच्या सगळ्यांच्या काळजान आहा तो आमी उजो पेटोवया. आनीक आमगेलो तेको आमगेल्या रेव्होल्युशनरी माय भूंय सांबाळपाक आमी मुखार व्हरयाक आनी 27 आमगेलें गोंय आमच्या गोंयकारांच्या हातींत घेवया. थँक्यू. थँक्यू विलीबाब. आता येता तुमच्या मुखार आयचे दिसाचो चीफ गेस्ट. हांव जाणा तुमी सगळींच रावतात म्हणून वेळ आनी पिड्यार करचो न्ही. विलेश बाब बोरकार सगळ्यांत मोठ्यान ताळयो जावं दी. उजो उजो उजो. खूप वेळ झालो. उजो म्हाका दिसलो खूप लेट जालो म्हणून मातशें थोडे जाम पडले म्हणून, पूण सगळ्यांक भितर तो उजो हो आसा. गुड. आनी एक स्मायलिंग फेसीन आमी पळयता की आयज सावथ हॉलच्या ह्या आनी म्हाका हांगा मुखेल पावणो म्हणून आपयला. आनी आमचे जे गोंयकार साबार गोंयच्या कितल्याशे कोनशांचे खंयच्या खंयच्या गांवांतले हांगा सगळे गोंयकार जमल्या. हांव एंट्री मारता आसतना एक आमचो गोंयकार खरेंच काळजान दुख दिसपाक लागली, कित्याक तेजे व्हिडिओ हांव पळयतालो. ते व्हिडिओ पळयता पळयता दिसतो झूक करून म्हाका दिसलो, आनी दिसलो तेन्ना सकयल पांया कडेन देंवलो. खरेंच हो मोग जे आमच्या गोंयकाराचो आसा तो एक दुसऱ्या लेवलाचेर नेक्स्ट लेवल आसा. आयज इतलेशे जाण
हांगा गोंयकार जमल्या भायर पळयता भायर बसून आसा ब्लॉक केला ओव्हरक्राउडेड म्हणून भायर दवरले तरी पूण गोंयकार रावले हे हॉल ल्हान पडले इतले गोंयकार हांगा जमले एक उमेद म्हाका दिसली की एक म्युझिकल शोआक आमचे गोंयकार एक उमेदीन येता की हो मोग हो कोंकणीचो मोग हो गोंयकारांचो मोग गोंयचो मोग तुम्ही सगळ्या गोंयकारांक जे हांगा आसा ते प्रत्येक गोंयकाराक मायमोगाचो म्हाजो येवकार जे गोंयकार आयज गोंय सोडून ह्या परदेशान युकेच्या देशान आसा ह्या टाउनान आसा तांकां मायमोगाचो येवकार आनी म्हाजो हांगा येवपाचो एकूच कारण आनी मेन हेतू जो आसलो तो म्हटल्यार आमच्या गोंयकारांक दिनवासपाक लागून आमच्या गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणपाक लागून कित्याक आतां एल्वीस बाबान खूब कितें कितें उलोवन सांगलें निकलसान खूब कितें कितें उलोवन सांगलें जे सुरवात जाली तेन्ना सुरवातीक खुबसो आदार गोंयकारांनी आमकां दिलो कोणानूच चिंतूंक ना की बाबा हे तरणाटे हे भुरगे एक सुरवात केली मनोज परब जावं विश्वेश नायक आनी बाकीचे आमचे वांगडी हे जेन्ना सुरवात केली तेन्ना कोणाक खबर नासलें म्हाका बाबा तितलें खबर ना पूण आमी एक उमेद धरून की गोंय राखूंक जाय गोंय फुडें व्हरपाक जाय त्या ती दिशा धरून आमी फुडें गेले आनी जशें आतां एल्विसान सांगलें की कितलेशे जाण एक आवाज पोवन एकामेकाक सांगपाक लागले एकामेकाक एकटे रावपाक लागले आनी जेन्ना आमी इलेक्शनाक झगडले आमी इलेक्शनाक गेले खूब जाण खूब कितें कितें उलयता खूब क्रिटिसिजमूय करता खूब कितें आमकां सांगता पण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तेका लागून तुमी हांगा येयल्ले आसा आयज कोणाकूच हांगा एक पयसो दिवन हाडूना कोण पयशे दिवन जावं कोण आनी कितें दिवन हांगा खूब कितें कितें करता पण हांव जेन्ना युके पावलो तेन्ना आपूण जावन उमेदीन सगळे गोंयकार आपोवंक लागले आपूण जावन आमगेर यो जेवपाक यो च्या पिवपाक यो मेवपाक जाय बसया मरे अशें खूब कितें कितें सांगपाक लागले हांव पियाना रे पूण सांगता पूण हे हो आमच्या गोंयकाराचो मोग आयज आमगेर यो म्हणटा येता हांव हो आमच्या गोंयकाराचो मोग दिसलो म्हाका कोणाकूच कोण पयशे दिना आनी सगळे बिजी हांवें पळयलें तेन्ना स्विंडन गेल्लो फॅमिली येयलो जावं सावथॉल येयलो सगळे कडेन हांवें पळयलां की कितले बिजी आसा ते आनी त्या बिजी शेड्युलांतल्यान मातसो आपलो टायम एक व्हॅल्युएबल टायम जो आसा तो व्हॅल्युएबल टायम तुमी सदांच काडटा आमचे गोंयकार काडटा आनी एकूच गोंयकारांचो मोग आसा गोंयचे मातयेचो जो आमचे आवयचो मोग आसा त्या आवयच्या मोगाक लागून तुमी तो टायम काडटा हांव खरेंच तुमी सगळे गोंयकारांनी ज्या ज्या गोंयकारांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक आपलो सपोर्ट दिला जेन्ना आमी पॉलिटिकल पार्टीन आसले आमी बेश्टे रेव्होल्युशनरी म्हणटाले आमी एक बेश्टो पंगड आमचो एक ग्रूप आसलो त्या ग्रुपाक तुमी फुडाकार दिलो की तुमी फुडें वचा तुमी आवाज दिलो तुमी हांगा युकेन रावन तुमचे व्हिडिओज काडून खंयच्या आमच्या परदेशांत जो दुबय आसूं जावं आमच्या फ्रांसाक पॅरिसाक आसूं जावं युएसाक आसूं जावं बोटीर आसूं तारवटी आसूं ह्या सगळ्यांनी आपलो व्हिडिओ काडून शेअरिंग करून मेसेजी घालून आमकां आनीक उर्बा वाडयली आमची आनीक उर्बा फुडें येयली की हय तुमी वचपाक जाय तुमी सारकें करता तुमचो आवाज जो आसा हो खंय ना खंय हेंकां थांबोवपाक जाय नाल्यार हे आमचे गोंय सोंपयतले हे बीजेपी सरकार जो आसा तो आमचे गोंय काबार करतले गोंयाक खंय तरी एक व्हॅल्यू उरपाक जाय गोंयची आयडेंटिटी आनी गोंयचें अस्तित्व हें उरपाक जाय हें तुमकां लागून प्रत्येक जो हांगा जमला ह्या गोंयकारांक लागून आमी फुडें सरले एकदां आमकांय दिसतालें की आमी थंड रावपाचें मात तुमी उमेद हाडली जसो एल्वीस सांगता आतां तो म्हणपाक लागलो की एकदां अशें डावनफॉल जालें आमी फाटीं फुडें जाले वयर सकयल जाले पण जेन्ना जेन्ना आमी वयर सकयल जाले त्या त्या टायमार गोंयकार उबो रावलो आमी आसा तुमच्या वांगडा आमी आसा तुमच्या वांगडा त्याच नेटीन त्याच झिलान तुमी कांयच भिवो नाका कोण कितलेय उलोव मात आमचो विश्वास तुमचेर आसा हो विश्वास आनी हो मोग
जो तुम्ही थाकयलो ताका लागून ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा आनी ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स घडोवपाक आनी ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक फुडें व्हरपाक लागून जो तुम्ही आदार दिल्लो आसा तुम्ही सपोर्ट केल्लो आसा जो कितलेशे गोंयकार गोंयांत येवन आपलो मोलादीक टायम आनी मोलादीक मत जे आसा ते मोलादीक मत मारलें तुमकां खरेंच काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणून सोदतां आनी तेकाच लागून गोंयची थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी म्हटल्यार गोंयची पहिली रिजनल पार्टी हायेस्ट रिजनल पार्टी ही घडली आनी हांव विधानसभेत गेलो आयज आमी पळयता की रिजनलिझम जे आसा ते खंय ना खंय काबार जावपाक पावल्ले सगळे आपले दिल्लीच्यान येता दिल्लीच्यान आपणाक जाय तशें ठोकता मग तुम्ही जो आदार दिल्लो आसा आयज गोंयकारांनी जो आदार दिल्लो आसा प्रत्येक गांवांतले गोंयकार आमी केन्नाच म्हणूना हो हांगालो थंयचो पण आमी गोंयकार म्हणून गेले आयज धर्माचो जातीचो भेदभाव सोडून हांगा सगळे जमले आनी सगळ्यांनी चिंतले की आमी गोंय म्हणून गोंयकार म्हणून रावपाक जाय आमी जेन्ना हांगा युकेन पळयता की गोंयकार एकटे जाता झूप करून एक उमेदीन आयज हांव सकाळी चर्चीन गेल्लो तेन्ना सगळे गोंयकार येयल्ले आमी मिसाक जेन्ना हांव सकाळी आसलो तेन्ना सगळे एकटे जाले एक उमेदीन म्हाका हडकिताले जाप दिताले एक पयलो म्हणटकूच रोखडेच तांकां दिसता काळजांतल्यान दिसता की हांव आमचो गोंयकार येयल्लो आसा जेन्ना हांव पळयता की इगर्जीन बसून मिसा जी आसा ती कोंकणीन म्हणटा कोंकणी सांगता उमेद दिसता की आमची कोंकणी जी आसा कोंकणी आमची मायभास जी आसा ती आयज हांगा मनयता ती साजरी करता आमी हांगा असो म्युझिकल शो जेन्ना पळयता तेन्ना उमेद दिसता की कोंकणीचो म्युझिकल शो जे आमचे ल्हान ल्हान माणकुलीशी भुरगीं बसून कोंकणीन उलयता कोंकणीन आवाज दिता आपलो आनी हे सगळे करपा फाटल्यान जो उमेद हाडटा हे तुमी सगळे हांगा जे जमल्या ते सगळे आयज सगळे आर्टिस्ट तियात्रिस्ट कातारिस्ट म्युझिशियन्स हे सगळ्यांनी आपूण जावन जो हो शो घडयला आपूण जावन म्युझिकल शो कोणाक काय दिवना ते आपूण जावन येता आयज आपूण जावन आवाज करता आपूण जावन सांगता आमकां म्युझिकल शो प्ले करता आमी 3 कडेन गेले 3य कडेन जो म्युझिकल शो आसलो जावं तो स्विंडन आसूं जावं तो वेमली आसूं जावं सावथॉल आसूं कोणाक काय पयशे घेवना सगळे आपूण जावन भायर सरले एक गोंयच्या मोळा खातीर की गोंय आमकां जाय आनी तांकां सल्यूट खरेंच तांकां सल्यूट हांव ताळयो मारचो प्लीज की हो गोंयचो मोग जो आसा हो आमच्या भितर हे करता आमी स्प्रेड करता आमचो एल्वीस बाब वेन्सी बाब बाकीचे सगळे पंगड सगळे जे आसा ते वावुरता सावथॉलान आनी बाकीचे कडेनूय वावुरता सायनोचेय सांगले तुमकां हे सगळे कित्याक लागून वावुरता खूब जाण खूब कितें कितें उलोवन तांकां आसतले तांकां एक एकदां दिसता की कित्याक लागून करुया आमी आमकां फाटीं सोडया आसूं सोड आमची फॅमिली आसा आमचो कुटुंब आसा ताका घेवन आमी सुशेगाद रावया कितें आसा तें आमी गोंयांत मागीर हें करुया आसूं जाता तें जाता तांकांय जाता तें म्हणपाक पण ते म्हणना आतां आपणाचो टायम दिता हांवें पळयला कितलो टायम तेंचो इन्वेस्ट जाता आमी गोंयांतूय पळयताले गोंयांत आमचे कितलेशे जे रेव्होल्युशनरी म्हणटा क्रांतिकारी जे म्हणटा ते आपलो टायम आपलो जे फॅमिलीक सोडून आपणाचें काम धंदो सोडून जे आपूण फुडें सरतात ते आमी गोंयांतूय पळयला आनी जेन्ना हांव हांगा पावलो म्हाका ते जो आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा जे दुसरे कंट्रीन आसा आयज तेंची पासून कश्ट जो आसा तो दिसलो म्हाका एकदां अशें थोडे जाण चिंतता की तें इजी म्हणून व्हेरी इजी म्हणून काय न्हू तें बाबा तें कितें थोडे जाण ब्लेमूय करता पण तें इतलें इजी ना तुमकां खबर आसा की हांगा कितली डिफिकल्ट लायफ आसा ती कितली फास्ट स्पिडीन वयता हांव बसून आतां हांगा आसा म्हाका मातसोय टायम ना हांव सामको फ्री बिजी आसा सो इतलो बिजी आसून बसून आमचे गोंयकार आनी गोंयची जी याद येता हांवें जेन्ना थंय बसून कातरां आयकतालो तेन्ना प्रत्येक कातरांतल्यान एक मेसेज आसली एवरी जे म्युझिक आसलो तितून मेसेज आसली जे ते म्युझिक वाजयताले तितूनय मेसेज आसली की हय आमकां गोंय जाय आमचें गोंय फुडल्या पिळगेक जाय आमची माती जी आसा ती माती उरपाक जाय ही मेसेज आमी म्हाका काळजांतल्यान लागता एवरी टायम जेन्ना हांव आयकता
एक एक कातार जे आसा ते स्पेसिफिकली घडयला, आतांच आदींच घडयला, चड टायम बसून मेळना. सो इतले आमचे म्युझिशियन जे आसा, आमचे सिंगर जे आसा, हे इतले टॅलेंटेड आसा की रोखडेच ते घडयता आनी रोखडेच ते उलोवन सांगता. मात आमच्या ज्या राज्य सरकार आसा तांकां मात्तूय पडलेलें ना. आयज हे भायले पक्ष दिल्लीच्यान येता ते आमच्या गोंयाक कसो कब्जो करपाचो, कसो काबार करपाचो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. ते आनी म्हाका तुमकां सांगपाची गरज ना, तुमी सगळें पळयलां. पण दूख दिसता की एक दिल्लीच्यान कोण येता आनी दिल्लीच्यान आमचे जागे जे आसा ते कॅप्चर करता. आयच्या दिसाचेर एक न्यूज हांवें पळयली कोलवाच्या गांवांत. त्या गांवांत आमच्या नुस्तेकार भावाक खंय दिल्लीचो कोण तरी बिल्डर, त्या बिल्डरान मनशान मारलो. ते इलिगल करता, तांकां परमिशन गव्हर्नमेंट दिता, पयशे कितें खाता आनी तांकां जाय तशी परमिशन दिता. जेन्ना कोण गोंयकार उलोवंक वयता ते गोंयकारांक आयज हे दादागिरी करता. ते गोंयकारांक ते मारता, ते फोडटा, ते आंगार वयता. हांव पासून जेन्ना एक प्रोजेक्ट हाडूंक गेल्लो भामोळे, म्हाज्या वचून आंगार येयले. हांव आमदार तरी पूण म्हाज्या आंगार येयले. जाता ते करा म्हणटा. तुमचे कडेन कितें जातलें काय जावपाना म्हणटा, तुमी कितेंय करा म्हणटा, कांयच जावपाना म्हणटा. म्हणल्यार इतली दादागिरी आयज गोंयांत जाल्या, इतली जी हुकुमशाही म्हणटा, कित्याक तांकां खबर आसा तांचो वयर आसा दिल्ली मायबाप. तर तो थंय फोन मारल्यार पुरो हे सायडच्यान सगळे थंड, कोणाचो आवाज मागीर कांयच जायना. आयज तो नुस्तेकार, आमचे नुस्तेकार जे अजून पर्यंत हे नुस्तें हाडटा आनी तेका लागून नुस्तें मेळटा. जाय काय ना तुमकां नुस्तें? हे आमी प्युअर वेज जावपाचे. सो हे आमचे शेतकरी रायस म्हणटा पळय नुस्तें, ह्या नुस्तेकारांक लागून आमी केन्ना नुस्तें मेळटा. आमी कारंजली पयले हाली की कारंजली जे आसा थंय सगळ्यांकून चड आमच्या तिसवाडी तितून सगळ्यांकून चड फिश ब्रिडींग एरिया ती. थंय मदींच कितें रिसर्च पेपर कितें हाडलो आनी तो दाखयला आनी थंय म्हणपाक लागले कितें थंय कितें तरी मेटल गावला. कित्याक हेच्या पयलू थंय इव्हेंट करपाक सोदताले, तो इव्हेंट बंद केलो नुस्तेकारांनी सगळ्यांनी एकटे जावन. नुस्तें गरयता थंय हाडटा, बोटी घालता, नुस्तें जे हे घालता, रापण घालता थंय आपणाची घालता, इव्हेंट्स करता, इव्हेंट्स. बीच लायन जी आसा ती आख्खी काबार करपाची. जो आमचो बेल्ट फिश ब्रिडींग एरिया आसा ती सोंपोवपाची. म्हणजे माणकुले जे गोंय आमचें आसा आनी माणकुलेच्या गोंयचे जे पर्यावरण आसा, जे एनवायरमेंट आमी म्हणटा, नेचर लवींग आमी गोंयकार म्हणटा, ते गोंयकारांचेच आख्खे जे नेचर आसा तोच सोंपोवपाचो. फाल्यां अशें समज जालें गोंयभरान जाल्यार गोंयचे नुस्तें वयतलें खंय, नुस्तें मेळटलें आमकां? तुमीच चिंता. आयज रुचीक हितून हांव आतां कितलेशे जाणांक वयता, आमकां ते नुस्तें मिस करता म्हणटा. करता काय ना? गोंयचे तुमी नुस्तें जावं ते मानशेचें आसूं, जावं ते दर्यांतलें आसूं, जावं ते शेतांत पासून मेळटा आमकां नुस्तें तें आसूं. जेन्ना उदक भरता तेन्ना आमच्या पासून शेतांत आमी काटाई घालताले. सो म्हाका खबर आसा की शेतांत पासून आमकां नुस्तें मेळटा, उदक वयर सरता. मेळटा काय ना? सो हे जे नुस्तें आसा हे फाल्यां आमकां उरपाक जाय काय नाका? जाय. सो हे तुमी सगळे एक नेटान सांगा की गोंय उरतलें काय ना? सो जेन्ना आमचें गोंय उरची ना तेन्ना गोंयकारांनी खंय उरतले? आयज व्हडल्यो व्हडल्यो जेन्ना बिल्डिंग्यो बांदता, FAR म्हणटा तो वाडयता, उरपाक जाय. थोडे आमकां खूब कितें सांगता, तुमी अशें करा, तुमी तशें करा, हें करा, तें करा. म्हाकाय खूब जाण सांगता, हांव तेंचे आयकता. पण आमी समज पॉझिटिव्ह अप्रोच दवरना जाल्यार आमी कितें चिंतलां गोंया खातीर, आयज तुमी सगळ्यांनी मेळून कितें चिंतलां गोंया खातीर? आमी पर्सन ऑफ गोल अर्जन बील हे विधानसभेत मांडलें. म्हाका एक तुमकां विचारपाचें आसा, तुमचे कडल्यान आयकुपाचें आसा की आमकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन पास जाल्ले जाय काय नाका? फाटल्यान नाका? तो नेटान आमकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील पास जाल्ले जाय? आयज सगळ्यांनी म्हटल्यार 100% आयज जे गोंयकार आसा ते म्हणटा आमकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जाय. अरे असेंब्ली आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना जे गोंयकार गोंयानूच न्हू गोंयच्या भायर
जे निजाचे गोंयकार आसा, गोंय भायरसून कोण येता आनी ते आपूण स्वता गोंयकार म्हणटा. कालचो स्टेटमेंट सीएमाचो, सीएम म्हणटा कितें की मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडोवना, मायग्रंट इन्फ्लक्स तसोच आसा, 5 वर्सां जालीं कांयच वाडोवना म्हणटा. आयज हांकां वोटिंग कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड सगळीं दिता. जेन्ना तांकां सांगलें की जो इंटरस्टेट मायग्रंट वर्क्समेन एक्ट आसा तो इम्प्लिमेंट करचो, जितून भायले कोणी येयले ना तो इम्प्लिमेंट केल्यार तेंची रजिस्टर जावपाक जाय, हें करपाक रेडी ना. आनी तो म्हणटा मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडोवंक ना, आपणाचे 5 वर्सां जालीं आपणाक सगळो कंट्रोलान दवरला. खंयच्या आदाराचेर? आधार म्हणटा तो काय ना, तो फक्त म्हणटा भोपके मारता. ही भोपक्याची पिल्लां जी आसा पळय ती दोतोर दलांनी भोपक्याच्या पिल्लाक दिवपाक उरल्या. आमकां आनी काय ना, सगळीं पिल्लां दिवन दिवन आमकां जाम केले. एवरी टायम तांकां कितें सांगलें पासून ऑफ गोवन वर्जन, त्या टायमार ते ना म्हणटाले. पण जेन्ना आमकां रेझोल्युशन लागले गेले ते फावट, त्या टायमार ह्याच दोतोराक जो मुखेलमंत्री आसा गोंयचो, तेकाच जेन्ना म्हाजेरूय खूब प्रेज आहलो, म्हाजेरूय खूब प्रेशर आहलो की हे पर्सन ऑफ गोवन वर्जन जेका हांव सगळ्यांक रिप्रेझेंट करता, निवडून येयलो तेन्ना एक गोल आनी एक आवाज जो आमी चिंत्ताले फर्स्ट अटेम्प्टार की पर्सन ऑफ गोवन वर्जन हे डिस्कस जावपाक जाय, हेजो विचार सगळ्यांकडे पावपाक जाय. खूब जाणांनी पॉइंट आउट केले, खूब जाणांनी तोंबडे दिले की पर्सन ऑफ गोवन वर्जन कितें, तुमी कितें उलयता तें अनकॉन्स्टिट्युशनल. म्हटलें काय ना, हांगा पासून युकेचे कितलेशे जाण आसतले, तांकां आमचे कोण वेल विशर आसूं, आमचे सपोर्टर आसूं, जावं आमचे रेव्होल्युशनरी आसूं, हे जेन्ना हे उलयताले तेन्ना म्हणटाले तुमी कितें उलयताले, ते अनकॉन्स्टिट्युशनल, ते जावपाचें ना, ते अशें तशें हें तें हे सगळे उलोवंक नाके जाले. पण आमी आमचो होप सोडूंक ना, आमी आमचो पॉझिटिव्ह अप्रोच जो आसा तो सोडूंक ना. आमी चिंतलें की बाबा हे जे आमकां कितलेशे एक्सपर्टांनी, कितलेशे एडवायझरांनी आमकां सांगलें, तेंचो जो विचार आसलो इतले वर्सां, तो विचार आमच्या मदीं घातलो, आमी हे तरणाट्या मदीं घातलो आनी तो फुडें हाडलो. तो आमी केन्ना चिंतूंक ना की हे भायर मारपाचें, आमी कशे भशेन ते फुडें व्हरतले. आनी तेंचो विश्वास आमचेर आसलो की हे तरणाटे आसा, हे गोंया खातीर आसा आनी हे गोंया खातीर उलयतले. आनी तोच विश्वास घेवन जेन्ना हांव निवडून येयलो, जो तुमच्या सगळ्यांच्या आदारान निवडून येयलो, जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर आनी जो हे प्रेशर आसा तो आनी वाडलो. 10% 10% वोट शेअर काडप इज नॉट इझी जॉब, कितले इझी ना ते. या करोडांनी लाखांनी पयसो, करोडांनी करोड पयसो मोडटा इलेक्शनाक, तुमकां खबर आसा कितलो पयसो मोडटा ते. पण तुमचो मोग, गोंयकारांचो मोग जो आसा तो गोंयकारांच्या मोगाक लागून हे घडपाक शकलें. आनी जेन्ना हांव असेंब्लीन गेलो आनी हे मांडपाक गेलो तेन्ना तेंचे कडेनूच पावर नासली, ते थंय थार जाले की हो कितें सांगतलो. कित्याक आमचे कडेन सगळें डॉक्युमेंटेशन आसलें, आमचे कडेन A to Z आसलें, जितून पर्सन ऑफ गोवन वर्जन इज डिफायन्ड. ते पर्सन ऑफ गोवन वर्जन कायद्यान बरयल्लें आसा, ते फक्त इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी तीच उतरां आनी तेच उलोवन सीएम गेलो. सीएमान सांगलें पर्सन ऑफ गोवन वर्जन म्हणटा ते आसा, डेफिनेशन आसा, तुका आनी कितें जाय. ताळयो मारच्यो, सगळ्यांक मागता ताळयो मारच्यो, कित्याक पर्सन ऑफ गोवन वर्जन आसा. 19 डिसेंबर 1961 हेच्या पयलूचे कोण गोंयकार आसा, 20 डिसेंबरा पयलूचे आवय नाल्यार बापूय, आजो नाल्यार आजी, जे कोण हेच्या पयलू आसा ते पर्सन ऑफ गोवन वर्जन हे डेफिनेशन आसा पयलींच्यान. आनी हेच आमी सांगताले की जे डेफिनेशन आमी एवरी टायम म्हणटाले, सक्सेशन एक्ट आसूं, नोटरीज एक्ट आसूं, इन्कम टॅक्स एक्ट जे सेंट्रल गव्हर्नमेंट हे करता, ह्या एक्टांनी ऑलरेडी ते बरयल्ले आसा की हेंकां जे लागता. सो हे समज पयलूच बरयल्ले आसा नाल्यार हे इम्प्लिमेंट करून बाकीच्या ज्यो स्किमी आसा, जावं जॉब क्रिएशन आसूं, जावं आमच्या जाग्यांचेर आसूं, जावं आमच्या कोमुनिदाद लँड आसूं, जावं आमच्या धंद्यांनी आसूं, हे कित्याक आमी इम्प्लिमेंट करूं शकना. आयज इंडस्ट्रीज इतल्यो आसा आमच्यो, म्हणजे हांगा कित्याक आमी इम्प्लिमेंट करूं शकना. ते भायले फायदो घेता काय ना. सो हे कित्याक करूं शकना. सो आमचे तितलेच आसलें, म्हाका उलोवंक दिवना, म्हाका उलयता आसतना भायर काडलो. तुमकां खबर आसा की संवय जाल्ली आसा की म्हाका भायर मारपाचो. तांकां खरें कितें तें आयकोपाचें ना, तांकां फक्त फोटींग आयकोपाक जाय. फोटींग कोण भोपके दिता ते बरे भशेन आयकतले, पण खरें कोण उलयतलो तांकां पयलूच भायर मारता. सो आमी हें कित्याक म्हणटा, पर्सन ऑफ गोवन जाग्यांक लागून तेंच्यांनी म्हाजें घर म्हूण दिलें, कोणाक चोरलें तांकां
माझे घर म्हणून दिवन मेके जाले. आयज हांव पळयता की ह्या देशान आमचे गोंयकार कितलोसो कश्ट करता एक इल्लेशें घर घेवपाक जावं रेंटाक रावपाक. तुमकां मेळटा वचून कोणाचें हाडोवपाक? सांगा म्हाका मातशें. थोडे म्हणटले हांव फाटल्यान गेलो तुवें थंय भाशण दिलें तेय थंय रावले तुमकां जागो हाडूंक मेळटा हांगा? सांगा तुम्ही जागो हाडूंक मेळटा तुमकां डायरेक्ट कोणाचो चोरपाक एन्क्रोच करूंक मेळटा? ना न्हू. सो फाटल्यान हांव गेलो म्हाकाय तशेंच आयज पॉयंट आवट करतली विरेश थंय भाशणां दिता आतां हांव कितें म्हणटा आनी हांव हे रिस्पेक्टफूल सांगता कित्याक हांव जेन्ना स्विंडनान गेलो एक वेअर हावजान जेन्ना हांव विजीट दिली ते वेअर हावजान आमचे गोंयकार काम करता. तो कोण मॅनेजर आहलो तो मॅनेजर हांगालो ह्याच देशांतलो ताणें म्हाका आख्खे विजिटाक भोंवडयलो आनी ताणें वयता वयता म्हाका सांगपाक लागलो वी आर व्हेरी मच प्राउड ऑफ गोवन्स. They are very much dedicated. They are very much hardworking. And they are very much respectful. And because of them, our warehouse is running. हे त्याने सांगले म्हटल्यार गोंयकारांक लागून ते वेअरहाऊस जे कंपनी जी आसा ती गोंयकारांक लागून चलता. म्हाका उमेद जाली म्हाका प्राउड फिलिंग जाली की आमचे गोंयकार आयज इतल्या नेटान काम करता इतले रिस्पेक्टफूल ओबिडियंट हितून काम करता. हे व्हॅल्यू जो आसा हो गोंयकारांनी दवरिल्लो आसा. खंय वचों हांव म्हणटा UK जावं फ्रांसाक गेले जावं जर्मनीक गेले जावं आमी अराबीक कंट्रीज वचों जावं आमचे USAक वचों खंय खंय गेल्ले आसा थंय नांव दवरिल्लें आसा. जावं तारवटी आसूं सी पॅरस आसूं सगळे कडेन आमचें नांव दवरिल्लें आसा. आमी गोंयकार म्हणटा तो असो फालतू अशें केन्नाच कोण म्हणना. एवरी टायम ते म्हणटा गोंयकार बरो म्हणून गोंयकार रिस्पेक्टफूल आसा म्हणटा. सो हें जेन्ना आमी दवरिल्लें आसा तेन्ना आमची आमी व्हॅल्यू दवरपाक जाय. आमी हेकाच लागून म्हणटा आनी दुसरें आमी जे व्हेरी इम्पॉर्टंट घातलेलें ते द लँड प्रोटेक्शन बील जितून आमी म्हणटा की आमचो जागो जो आसा तो उरपाक जाय हो प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आयज तुम्ही पळयता 39A 17(2) हे हाडली 16B हाडली आनी गोंयचे जमनी आसा त्यो कन्वर्जन लँड यूज चेंज करपाक लागले आनी आजून करता. आयज काल पासून आमी पळयला आमच्या शिरदोनच्याच गांवांचे आरोसाय शिरदोना आनी आल्दोना हे थोडे 3-4 विलेजींचे लँड यूज चेंज घातलेले आसा. जाग्यांचो परिवर्तन करता. दोंगर शेतां भाटां जी आसा ती चेंज करपाचे ऑर्चर्ड लँड चेंज करपाचे. आयज काजी आमची आसा त्यो काजी काबार करपाच्यो आनी हेजे आमी एवरी टायम ऑब्जेक्शन हाडटा. एवरी टायम आमी हेजे अगेन्स्ट उलयता. एवरी टायम अगेन्स्ट आमी उबे रावता. म्हाका परत एकदां दिसता की तुमी सगळे गोंयकारांनी एकटे जावन हेच्या बाबतींत उलोवपाक गरज आसा. आनी हे समज आमी आयज उलयना आनी हेजें ऑब्जेक्शन करिना आनी हे लँड प्रोटेक्शन बील येयना नाल्यार गोंयांत उरपाचें ना. हांव एकूच तुमकां एग्जांपल दिता. सांग्या ह्या गांवांत एक रेड्डी म्हूण आसा. त्या रेड्डीन 80 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेतल्या. 80 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन म्हटल्यार जो जागो आसा तो 80 लाख आसा. जेन्ना इतलो व्हडलो जागो समज घेतलो जाल्यार तुमी चिंता की कितले गांव जातले कितली व्हडली टाउनशीप जातली. गोंयकार उरतले दिसतले तरी सांग्याचो एक सेपरेटूच कॉन्स्टिट्युएन्सी थंय रेडी जातली. अशें कितलेशे कडेन तुमी न्यूज पळयता आसतले कितलेशे कडेन ऑलरेडी अशें लँड डिलिंग चालू आसा. लँड काबार करीत आसा जागे सोंपयत आसा. सो हें जेन्ना आमी पळयता आयज आमी गोंयकार हांगा सगळे आसा. गोंयकारांनी हो आवाज मुखार व्हरपाची गरज आसा. व्हिडिओज काडपाची गरज आसा. तुमी जेन्ना आपापल्या गांवांत वयता त्या गांवांत एकामेकाक सांगपाची गरज आसा. एक्सप्लेन करपाची गरज आसा. भुरग्यांक कोंकणी शिकोवपाची गरज आसा. तुमी जो कल्चर आमचो हेरिटेज जो आसा तो ह्या परदेशांत फॉलो करपाची गरज आसा. आनी गोंयचो मोग जेन्ना आमी गोंया खातीर चिंतता तेन्ना कोणा वोटींग आसा त्या टायमार तुमी वोटींगेक भायर सरून गोंयांत मत मारपाक येवपाक जाय. जे करून हे माणकुलेचे गोंय आमी जे चिंतता आयज जे भायल्यांच्या हातीन वयता हे व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबीन वयता आमी हे जे सुंदरशे गोंय आमी पळयता हे गोंय फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय. उरपाक जाय काय नाका? हांव तुमचे कडेन खरेंच काळजांतल्यान मागता की ह्या गोंया खातीर ह्या मातये खातीर आनी हे माय खातीर आमचो आवाज सदांच फुडें व्हरया. एकजूट रावया आनी फुडले पिळगेक एक बरें आनी सुंदरशें गोंय आमी दिवया. चड आनी वेळ घेयना कारण टायम जाल्लो आसा. पूण वयता वयता तुमकां एकूच सांगता की गोंयकार आमी उमेदीचे
हांव हांगा जेन्ना पावलो आयज हो लास्ट शो आसतलो मागीर स्विडन स्कॉटलँड आसलो फक्त मेळपाक आसतलो आनी स्कॉटलँड आसतलो थोडे आमच्या प्लॅनान बसून नासले ब्रॅकली कडेन पावलो जावं ब्रिज वॉटर पावलो जे आमच्या प्लॅनानूच नासले आमचे 3च शो हे प्लॅनान आसले पण गोंयकार इतले उमेदीचे जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना एवरी सगळे आपूण जावन म्हाका सांगपाक लागले हांगा यो हे सायड यो थंय यो आनी थोडे कडेन पावना हांव वयता वयता तुमचे कडेन माफी मागता की थोडे कडेन हांव पावना थोडे कडेन पावची ना म्हाका डावट मारता खूब जाण म्हाका आपयता पूण नेक्स्ट टायम येतलो तेन्ना हांव ट्राय करतलो की सगळ्यांक मेळपाचो आयज जाता तितले कडेन ट्राय केले पण फाटल्यान गोंयानूय म्हाका उलो मारता लोक रावल्या परत परत विचारता तूं केन्ना येतलो खुबशे इश्यूज चालू आसा ते इश्यूज घेवपाक जाय पण आमी गोंयकार सदांच युनायटेड रावया जशें तुमी आयज हांगा आसा हे युनायटी आमची जी आसा ही स्ट्रेंथ आसा गोंयकारांची ही स्ट्रेंथ आमचे कडेन दवरुया आनी ही स्ट्रेंथ आमी दवरिली नाल्यार फुडली पिळगी जी आसा ही पिळगी ह्या गोंयकारांक याद धरतली की आमच्या जाणट्यांनी आमकां गोंय आमी जशें म्हणटा आमच्या जाणट्यांनी आमचें गोंय राखलें तशें आमच्या जाणट्यांनी हांवूय एकदां जाणटो जातलो जावं आमची गॅरंटी कितें आसा कोणाची कांयच ना पण जाणट्यांनी आमचें गोंय राखलें हें याद धरतलें आनी ही उमेद जेन्ना तुमकां कोणी भुरगो जेन्ना म्हणटलो पळय तेन्ना तुमकां प्राउड फिलींग येतली हांव एकूच तुमकां सांगता की म्हाज्या आज्यानूय म्हाका तेंच सांगलें की हांव खूब जाण म्हाका हें करताले हांव चिंततालो की बाबा तुमी फ्रिडम दिलं गोंयाक गोंय राज्य मुक्त जालें पण मुक्त जावन फुडें कितें केलें करप्शन सगळ्याक अंधाधुंदी कामां मेळना धंदे मेळना कांयच ना शेतां भाटां काबार करता दोंगर काबार करता हांव ताका म्हणटालो तो जेन्ना जितलो त्या टायमार हांव ताका विचारतालो आनी तो पेपर वाचपाक बसतालो सदांच सद्दां न्यूजार सगळे येताले हांवें जेन्ना ताका विचारलें तो म्हाका एकूच सांगपाक लागलो की आमी कितें करपाक त्या टायमार केलें आतां तुमचो टायम आसा आनी तोच टायम घेवन आमी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या की हो आमचो टायम आसा हो आयज सगळे जमल्या पळय तेंचो टायम आसा आनी हो टायम गेलो नाल्यार गोंयान आमच्या हातीन मेळपाना सो जय गोमंतक थँक्यू उजो कोणाकूय लास्ट कितें उरला मातशें रावा ते प्रायज डिस्ट्रिब्युशन एक उरला न्हय आनी कोट ऑफ थँक्स मातसो उरला बरोबर आनी तुमकां कोणाकूय समज फोटो बीन काडपाक जायना तुमी हांव नासतलो मातसो तुमी येया कोणाकूय जायना थँक्यू मेळपाक जाय वर्ड ऑफ थँक्स बाब जॉन्सन फकत 2 मिनटां तुमची सगळ्यांक देव बरी सांग आवडटा हांव जाणा आयज मातशें लेट जाले आमी सगळ्यांचे काळजान धरून आमी आयज विरेश बाबाक देव बरें करूं म्हणटा कॅन वी हॅव अ राउंड असेंब्ली मांडचे देव बरें करूं म्हणटा आनी क्रांतिकाराची ही संगीताची सांज तुमी सगळ्यांनी बरे भाशेन सारली म्हणून आनी तुमचो मोलादीक वेळ आमचे मदें तुवें दवरलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आर्टिस्टांक आमच्या म्युजिशियनांक आमचे सावंड आमचो मिडिया बाब आनी हांगासर सगळ्या एकटोन आमी सगळो सांगात आनी भार घेतला म्हणून देव बरें करूं म्हणटा तेच परे देव बरें करूं जेफरीन मिकी निकलाव बेला जुसे क्ले नेविस क्रिस एलेक्स एफी अल्वारो सेबी आग्नेल जोवी जॉन्सन इनासियो आनी पाशाव हे जावन आसले आमचे स्ट्रॉंग आरजीची टीम तो तुमकां सगळ्यांक आरजीच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं तेच पर्यंत देव बरें करूं म्हणटा बाब वेन्सी सावदाना हाचो आदार नासतना आयज हो म्युजिकल शो जावचो नासलो तो तुमकां आनी तुमकां वटेन सांग सगळ्यांक हांगासर येवन भाग घेतल्यांक काळजाचे खोलायतान देव बरें करूं भावनो माफी मागता बाब ग्रेग आनी ग्रीना तुमच्या नांव घेवन विसरलो हय सॉरी ताका तुमी ताळयो मागता कोणाकूय तर बाब गिरीशा बरे फोटो काडून जाल्यार ताळे हांगासर येवचे
मागता आमचे बाय मिकायला दाखविना आम्हाला ताणे बायन हांगासर माचे देऊ